माझे चालू म्हाका दिसना यांच्या ॲक्टिव्ह कशें एक्सप्रेशन ते दिसता न्ही अशें दिसता तांकां पळयल्यार अशें दिसता ते सॅटिस्फायड ना तेंचें डिसिजन कितें आसतलें ते वर्सां दिता माईक सर मागच्या फुडें सर तुमी फुडें पुरो एक कन्फर्म करता आयज सीएमाचें कितें जालां तें डिस्कशन तुमकां गोविंद बाब सांगतलो मागीर तेजेर आमचो कितें निर्णय आसा ते आमी थंय वचून तुमकां मागीर कळयतले सो हांव मागता गोविंद बाब फुडें व्हरचें सर मातसो सर ओके सांग 15 तारीख जसं सीएमान सांगिल्लें की आपण सोमार मंगळारापर्यंत तुमकां एक करता म्हणून कळयता म्हणून जे आमी ते दिसा तेजे कडेन डिमांड घातलेले ते आनी आज तांच्यांनी आमकां 11:30 अपॉइंटमेंट दिल्ली सो आमी भितर गेले आनी तांचे कडेन उलयले बाबा जे कितें आमी तुमचे कडेन डिमांड घातलेले की युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे स्क्रॅप करपाचे सो ताचेर एक आमचे खूप मोठे डिस्कशन जालें आणि त्या हेतून त्या डिस्कशनान ते अजून युनिटी मॉलाच्या बाबतीन ठाम आसा एक जालें दुसरी गोष्ट जी आसा प्रशासन स्तंभ हे जाय जाल्यार आपूण स्क्रॅप करता अशें ते म्हणपाक लागले तर जालें अशें की हे जे आमचे वेटलँड जे आसा ताचे हे कशें आसा तेंच्यांनी जे कितें नोटिफिकेशन वगैरे जे कितें काडलेले आसा वेटलँड म्हणून 2 वेगवेगळी नोटिफिकेशन आसा ती कितकी चुकीची आसा ते आमचे बाय मेलिसा डॉक्टराक सारके सविस्तर सांगलें आणि ताका लागून आमी खंयच्याच बाबतीन कॉम्प्रोमायज जावपाक ना हे आमी तांकां ठामपणान सांगलेले आसा तांच्यांनी हे जे आंदोलन जे आसा आमचें फाटी घेवचें अशें आमकां सांगलें आमी सांगलें तें शक्य ना कारण हें आतां चिमलकाराचें आंदोलन उरूंक ना हें संपूर्ण हें गोंयकाराचें आंदोलन जाल्लें आसा आनी हांगासर हजारो लोकांचो पाठिंबा आमकां आसा दुसरी गोष्ट जेन्ना ताका आमी पटोवन दिलें की हो युनिटी मॉल जो आसा तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता म्हणून त्यावेळेर तो एका हेचेर मताचेर पावलो आनी म्हणपाक लागलो आमी आमचो जो हायड्रोलॉजिकल जो रिपोर्ट आसा आमचे हितून केल्लो आनी तेंचो कितको चुकीचो आसा हें आमी जेन्ना दाखोवन दिलें अशें तांच्यांनी म्हटलां की शुक्रारा दिसा हे दोनूय जे आमचे हे जे आसा पळय न्हू आमचो आनी तेंचो सरकार आसा ते आपली जी टीम हाडटलो आनी तुमी आमची टीम हाडा आनी थंय तें व्हेरिफिकेशन करुया म्हणून तरी तांकां तेंच सांगलें आमी की हें जें तुमी कितें केल्लें आसा आदी कळस बांदलो तुमी आनी आतां कितें घालता पांयां घालता आमकां तुमी कळयलें हो प्रोजेक्ट हाडटा तो ना कळोवंक ना आनी आयज तुमी सांगता हो प्रोजेक्ट आसा तो हे ना आमी फाटीं घेवपाक शकना कारण हेका इतको खर्च येयल्लो आसा आतां पर्यंत 25 कोटी सुमार बरोबर 25 कोटी सुमार ते म्हणटा हें जाल्लो आसा अरे बाबा आमी तांकां विचारलें हें फक्त तुमी कितें आमी तुमकां आयते सापडले आमचो बळी कित्या खातीर घेता तुमी सो हे आमी सगळें ठामपणान सांगलेलें आसा आनी तें सांगलेलें आसा हांगासर भायर गेल्या नंतर आमकां प्रेस अशें विचारतले परंतु फुडलें जें डिसिजन जें आसा बाबा आतां अजयान सांगला त्या प्रमाणे आमी आमच्या
जे लोक आसा गांवचे लोक तेंचे कडेन वचून हे सगळे उलयतले आनी फुडली जी तुमी आसा तुमचे प्रश्न येतलेच फुडली तुमची आंदोलनाची दिशा कशी आसतली हे आमी आतां चर्चा करतले आनी त्या बरोबर म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हटल्यार जें कितें आयज थंय जाल्लें आसा सीएमा कडेन हें आमच्या मना सारकें हें ना ते अजून ते टुणटुणें जे आसा वाजयता हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट इतके आमकां नुकसान जाता आनी हें जाता कळ्ळें न्ही ताका आमच्या बायन हेंय सांगलें बरें ऑल्टरनेटीव दिलें खंयसर खंयसर तो व्हरपाक जाता तेंय सांगलें तरी सुद्दां तोच हट्ट आयलें लक्षांत थंयच कित्याक आं दोतोराक हें सांगलें आमी या अशें एकदां न्हू दोनदां जालें IT पार्काच्या वेळार तुमी मस्ती करून कळ्ळें न्ही ते IT पार्क हाडपाचो प्रयत्न केलो हांगासरूय तुमी मस्ती करून आतां युनिटी मॉल हाडपाचो हें केलो तांकां तेंय सांगलें आमी की तुमचो हो जो व्हिडिओ जो आसा अरे तो तुमची कंडिशनान तो आसा तो हें करता बदलता कितें म्हणून जेन्ना उदक मेळना आमकां आमची हें आसा वेस्ट आसा ती हें जाता म्हणून आनी हो काडून कितें म्हणटा जेन्ना ऑक्युपेशन सर्टिफिकेट जेन्ना घेतली काय न्हू तेन्ना ताचो विचार करुया म्हणून हें तेजें तुजे ऑफिसर जे आसा तुजी डिपार्टमेंट जी कशी आसा ती कशी वागता कळ्ळें न्ही बेकायदेशीर कश्यो ऑर्डरी पास करता हें आमी मुख्यमंत्र्याक दाखोवन दिल्लें आसा पण तुमकां आतां युनिटी मॉल कितें सांगलां नाका आमकां नाका म्हणजे नाका ना सीएमा वाटेन कितें तुमकां आयलें एक कितें सांगला ते युनिटी मॉल तो आमी ताका सांगलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान तो पडटा म्हणून कसोच तो कायदे लिगली आनी सायंटिफिकली थंयसर तो जावंकूच शकना म्हणून ते म्हणपाक ना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना सो अशें तेगे आर्ग्युमेंट जाले सो मागीर तांकां सांगलें ते सोडून दी आमकां आमची परमिशन तुमी केन्ना घेवंक ना ग्रामसभेचे ऑपोजिशना पंचायतीचे ऑपोजिशनान सांगलें सो तो म्हणपाक लागलो युनिटी मॉलाचेर आमी आतां रिवायज स्टडी तेगे रिवायज स्टडी करता 2 दिसां भितर स्टडी करता आनी आमी जे एक्जिस्टींग नोटिफिकेशन आहा जे आमकां हे मेळ्ळा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तेगेर आमी डिस्क्रिपन्सी सांगला तेगेर तो स्टडी करता लागला 2 दिसांनी कितें ते सांगता सांगला ओके आनी जाय जाल्यार तेणी सांगला आमी थंयसरूय तो येवन तुमचे कडेन चर्चा करता म्हटला खंयसर आमच्या सायटीचेर हे तेणी सांगला मागीर प्रशासन स्तंभ तो म्हणटा आपूण करपाक फाटीं घेवपाक रेडी आहा मागीर हो हेगेर खर्च केल्लो आसा ऑलरेडी 24 crores तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ते फाटीं घेवपाक पण तरी पण आमी सांगला आमी ठामपणे निर्णय की आमी हे आमकां हेच जाय म्हणटा डिमार्केशन करता म्हणून सांगलेलें तें कित्याक जावना अजून पासून ते तेका तरी रिवायज स्टडी करतलो तो एक्जिस्टींग हे आहा न्हू एक्जिस्टींग आसा आमी मेमोरंडम केला आमी सगळे जे तेणी कितें सांगला न्यू स्टडी शुक्रारा तो करतलो तेगे स्टडी करतलो आनी आमचे टीम आमी केल्ली आसा प्रायवेट स्टडी आनी तेंची टीम तो रिवायज करतलो NIO मागीर हायड्रोलॉजी ते करतलो तो आनी तो मागीर पळयतलो युनिटी मॉल खंय येता काय ना आमचे प्रमाणे येता म्हणजे तुमची टीम असेल त्या टायमार आमची टीम आमचे ऑलरेडी ताका आमी सर्वे बी दिल्लो आहा आमी केला ते कितले दिसाचो टायम मागला शुक्रार पर्यंत ते फर्स्ट जो एक्जिस्टींग नोटिफिकेशन आसा पळय त्या तितून खूब डिस्क्रिपन्सीज आहा म्हणजे सर्वे नंबर्स रॉंग घातलेले आहा मागीर टोटल आहा पळय ती खूब हे आसा जी एरिया म्हणल्यार ती चुकलेली आसा आनी जे एज पर NIOन रिकमेंड केल्ले पळय ते प्रमाणे ना ते सो हे आमी ताका बरोवन दिल्ले आसा सो त्या प्रमाणे ते करता म्हणटा रिवायज नोटिफिकेशन करता म्हणटा ना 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 एरिया डिमार्केट करतले ती आजून वेटलँड डिमार्ट करूंक ना ते करतले मात तो ठामपणे हा युनिटी मॉल तो जायत म्हणटा तो तेका तो म्हणटा कॉम्प्रोमायज आपूण रेडी ना म्हणटा फाटीं घेवपाक कित्याक तेंचे 24 कोटी सुमार स्पेंड जाला म्हणटा फक्त स्पेंड जाला म्हणून घेयना म्हणटा तो फाटी 24 कोटी म्हणजे दिल्ली वचून त्यांनी सांगला म्हटला दिल्ली वचून त्यांनी कन्वे केला म्हणटा मग तो कितें म्हणटा तो प्रेस्टिजियस इश्यू आहा या सगळे ते म्हणटा ते म्हणटा 24 कोटी स्पेंड जाला न्हू तो सरकाराची ते मागीर तो ना तेणी दिल्ली वयता म्हणून सांगलेलें न्हू दिल्ली वचून तेंच्यांनी डिस्कशन केला खंयचेर सो म्हणटा ते तेंसून काय तांकां फीडबॅक तसो मेळोंक ना ते आमकां डिटेल सांगूंक ना 25 कोटी जो हुंय स्पेंड केले कोणाक स्पेंड केले हे सगळें करपाक आतां काम एक्सकवेशन मशिनरी सगळें काम चालू जालां तेगेर केला म्हणटा ते तुमकां दिसता 25 कोटीचे सो तशें ते म्हणटा तुमकां 25 कोटीचे दिसता ते झाडाक मारपाक 25 आसा कळ्ळें न्ही पण एक गोष्ट त्यांच्या नजरेन हाडून आमी दिली ती अशी तुम्ही हे जे कितें कायदे करता कायदे तुमी करपी आनी ते तुमीच ते मोडपाचे स्टे आसतना तेंच्यांनी काम केलें थंय बरोबर मागीर कितें म्हणलें सीएमान हाजेर हसता कोण सीएम आसता तेजी एक्चुअली हो 25 crore स्पेंड केला म्हणून जेन्ना सीएमान आमकां सांगलें तेन्ना आमी मातशे स्टन जाले ते इट इज जस्ट बिगिनींग ते आतां कितें मातशें क्लिनींग आनी तेणी पत्रे जे शीट लावन कवर केला
सो आमी विचारूंक ना एक्झॅक्टली कित्याक केलें तें की तितलो टायम आमचे कडेन नासलो पूण आमी सरळ सांगलें जर तुमी आतां ऑलरेडी 25 crore हेजेर एक्सपेन्स केले आनी तेवूय तुमी विदावट टेकिंग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स आमकां आतां कळटा लोकांक ग्रावंड आमी जे विलेजर आहा थिंगा आमकां आतां कळटा तुमी अशें इतलें वायलेशन केलां इतलें आनी ताका लागून सीएम म्हणटा आपूण परत स्टडी करतलो 2 दीस तेणी मागला सो हे म्हणलें तूं कर पूण आमी ताका सरळ सांगला सर आमचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा आनी तुमकां आमी सांगलेलें आसा आमकां थंय नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन एनी कायंड ऑफ कन्स्ट्रक्शन आमकां नाकात न्हय आनी दॅट इज मॅसेज इज व्हेरी क्लियर आनी ही म्हणलें आमकां 3दां सांगलां आनी आयजूय आमी तुमकां तेंच सांगता म्हटलें आनी आयज आमी येयल्ले सर तुजें डिसिजन आयकोपाक तुवें म्हणलें आपल्याक 2 दीस टायम दी आय एम ऑल्सो विथ यू तुमच्या लोकांची भायनां आसा पूण समजता पूण आय कॅनॉट टेक इमिजिएटली नाव सर मिड नायट तुमीच पयला आयकलां सर सांगलें सो जस्ट 2 दीस टायम दी वील तुमकां जाय तशें म्हणटा आपूण करतलो आमी म्हणलेलें हें आयकोपाक येयल्लें नॉट टू आमी आतां ती मॅडमीन थंय सगळे ताका कितें आतां डिस्ट्रिब्युन्सी सगळे हायलायट करून ते नजरे काडला सपोज आतां तूं आमकां आमीचो जर एका प्रकार विरोध आसात कोणाचे डिफरन्स आनी आमचो नो देर इज नो स्कोप फॉर कॉम्प्रमायज आमी तोरे डिस्ट्रिब्युन्सी हाडला कित्याक स्क्रॅप जालो मागीर परत तें अशें परत आतां आय टिपाक पयलीं हेल्थ सिटी येयलें आतां युनिटी मॉल फुडें मागीर कशें जावंक जायना आनी तुमी कशें डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ते तुमी सगळे डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ते सॉल्व करून एकदम प्रोटेक्ट सीएमान कालूच स्टेटमेंट दिला ते बायोडायवर्सिटी फंक्शन आले जस्ट कंप्लीट मी की आपूण लॉस आय विल मेक अ व्हेरी स्टिंजंट लॉस की अशें जावंक जायना म्हणून सो हेवूय तुमी कन्सिडर करा टू मेक दॅट आनी फुडें केन्नाच अशें जावंक जायना म्हणून आनी जे 25 कोटी म्हणटा तेणें आतां एक्सप्लेन जाला ती आमी म्हणला सर एका कोण तरी जबाबदार आसतलो आनी आमी सरळ सांगला एका जबाबदार आसा तुमचो पर्यटन मंत्री रोहन गांवटे आनी हे जे तुमचे लॉस जाला ते तेजे कडेन रिकवर करा सर आनी हे तुमचे लॉस भरून काडा आनी एन्श्योर करा अशें आनी फुडें अशें केन्नाच घडोंक जायना म्हणून हे आमी क्लियर मॅसेज सीएमाक दिल्ली आसा 2 दीस दिल्लेले आसा पूण कितें चेंज जातले कशें दिसता 2 दिसांनी ही इज गोइंग टू डू अ फ्रेश स्टडी आणि डिमार्केशन ऑन साइट विथ NIO टीम विथ WRD डिपार्टमेंट आणि दुसरे डिपार्टमेंट पळय आसा आणि बिसाइड्स द डिपार्टमेंट ही इज ऑल्सो गोइंग टू डिक्लेअर द रेस्ट ऑफ द एरिया एज बायोडायवर्सिटी पार्क तेणेन आमकां आश्वासन आतां दिल्या ओके ऑन फ्रायडे डिमार्केशन फ्रेश आणि फ्रेश स्टडी ऑन साइट जातले आणि ते आता त्या स्टडीचो रिपोर्ट केन्ना पर्यंत भायर येतलो काय त्याच दिसा भायर काडटले ते हे मागीर कळटलें एक आनीक एक गोश्ट तेंच्यांनी आमकां एक गाजर दाखयलो गाजर कितें दाखयलो सांग पळया हें मातशें आमच्या हितूनच्यान निसटलें तें अशें सुरवात करतना तेंच्यांनी अशी केली की तुमचो बायोडायवर्सिटी पार्काचो पळय तो हें आसा पळय काय न्ही मागणी जी आसा पळय काय न्ही ती आमी हें करता कितें करता मान्य करता तें तुमकां सगळें आमी डिमार्केशन वगैरे सगळें करून दिता पूण कितें करा एरी म्हज्या मागल्यार तें आमी आमची जी मागणी आसा युनिटी मॉलाची ती तुमी मान्य करा आतां हांवें तांकां तेंच सांगलें अरे बाबा आमचो हें जो आसा तो ऑलरेडी तो परतो तुमकां नोटिफाय करून दिता आमचें नोटिफाय जाल्लें आसा न्हू नोटिफाय जाल्लें आसा पूण तें चुकीचें जाल्लें आसा आमकां कितें जावपाक जाय रिनोटिफिकेशन जाय कारण जी तुमी चूक कितें केल्ली आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची तें तांकां सांगलें तुमचो म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हटल्यार तें उदक मेळ्ळें तुमच्या प्लॉटान हें तांकां डॉक्टराक आमी बरे तरेन समजून सांगलेलें आसा कळ्ळें सो इतकेंच आसा की आमी हांगासर फाटीं सरपाक ना हो लढो आसा तो फुडें वयतलो आणि चीफ मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरान सांगला की आफ्टर द स्टडी आणि आफ्टर फिजिकल डिमार्केशन ते डिसिजन घेतले की युनिटी मॉल करूंक जाय की नाका म्हणून इन आमचे मागणे आसा आणि आमचे रिपोर्टा बद्दल इट इज व्हेरी क्लियर ते युनिटी मॉल झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आणि तांचे नोटिफिकेशन पळय सीएम म्हणटालो इट इज चुकीचे आसा तांचे चुकीचे आसा आणि देरफॉर ही थिंग्स युनिटी मॉल येयना विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स बट इट्स नॉट करेक्ट आमी आमचे रिपोर्ट बीन सगळे दिल्या तांकां अँड इट इज आर फर्म अंडरस्टँडिंग दॅट इट इज कमिंग विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स Madam Melissa, you have explained them CM now regarding on this zone of influence. हय तुम्ही एक्सप्लेन करून सांगला का हय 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 एक्सप्लेन मागीर ताजेर एग्री जालो कॉपी सबमीट केला हय आमी डेफिशियन्सी दाखयला नोटिफिकेशनान NIOचो फर्स्ट रिपोर्ट सेकंड रिपोर्ट कॉपी तुमकां दिता आतां आमी आसा पळय CM has said व्हेरी गुड आमी रावतले म्हणजे आसा 2 दीस आतां तेणी म्हटल्यान आमी रावतले म्हणजे आमी थंय कॉम्प्रमायज जावचो ना
कळ्ळें न्ही आमी रावतले ताका रिपोर्ट जर करपाचो आसा आनी आमकां तें जाय कितें जाय जी कितें तेंच्यांनी चूक केल्ली आसा समज तो दोनूय तेंचे हेका हाडून आनी आमच्या हेका हाडून जर तो रेक्टिफाय जर करता आसत आमी ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवची पडली न्ही वी टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी कळ्ळें न्ही पूण खंयच्याच परिस्थितीन आमी हें WRT बदामी आशिल्लो तें कळ्ळें न्ही बदामी बी आशिल्लो कळ्ळें न्ही वॉट अबाउट तुमचे हंगर स्ट्रायक कितें म्हणटा की NIOन जो रिपोर्ट केल्लो तो रॉंग हा म्हणटा खंय म्हणिना आमी म्हणटा कितें NIOचो जो रिपोर्ट आसा तेच्या प्रमाणे तें जावपाक जाय तें कितें जालां मरे बाबा तें खूब गुड्डलिसांव जाला रे कसलें गुड्डलिसांव जाला हेंकां हें हाडपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर कळ्ळें न्ही शेवटी गव्हर्मेंट न्ही बाबा तो म्हणटा न्ही जेन्ना हांवें उलयलां मरे तुमकां जेन्ना तेंच्यांनी लायसनाक एप्लाय केलें फक्त फॉर्म नंबर 1 and 14 आसले आनी खंयचोच डॉक्युमेंट नासलो आमकां जाल्यार आमकां पर्सनली आमकां कापस्ताद जावपाची जेन्ना ते 7 डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपा जाय कळ्ळें न्ही आनी फक्त हांव म्हाजो एक्सेप्ट करताले आसले ते घेवन वच म्हणटाले आसले सगळे डॉक्युमेंट लावन घेवन यो म्हणटाले आसले म्हणजे जेन्ना आसले पूण हेंच्यांनी केलें सांगलां ताका तुज्या हेतूनय म्हटलें ह्या डिपार्टमेंटान म्हणलें अशें केलें म्हटलें आनी ताका लागून रिजेक्ट जाली आनी ते सुद्दां म्हटल्यार मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट जमोवपा खातीर म्हटल्यार तेंच्यांनी 25-26 दीस घेतले म्हटलें व्हिडिओ कडेन आनी त्या पिरियडान तेणी म्हटलें सगळे डॉक्युमेंट मेळयले म्हटलें ते हे सांगलां ताका ऑर्डर कितें चॅलेंज करतले बी चर्चा जाली तेगे काय करची ना त्यांनी सांगला आम्ही आमच्या आंदोलन अजून चालू आसा अजून हय स्ट्रायकर आसा आम्ही फक्त डिसिजन आता कन्वे केला सीएमान तर आम्ही सांगतले आणि फुडली दिशा कशे तरेन वयता पळय ते तुमकां आम्ही बाय इव्हिनिंग पर्यंत नाही, दिशा म्हणजे आसा हे आणि आसा तेज्या पेक्षा कितके उग्र जातले शब्द वापरता हांव हे आनी खंयचे कितके उग्र जातले तांकां कल्पना दिल्ली आसा आमकां आंदोलनाच्या जाग्यार येवन हजारोनी लोक आख्ख्या गोंयभरांचे आनी ताका इतकें सांगलां हांवें आतां हांगासर तुजे कडेन उलयतना हांव गोविंद शिरोडकार म्हणून उलयना हांव दाखवेदाचो अध्यक्ष म्हणून उलयता ट्रायबलांचो आनी तुज्या मनान जर म्हटलें हितून जर तूं सदां सांगता म्हटलें की तुका हेज्या विशयी आदिवासीच्या बद्दल एसटीच्या बद्दल तुज्या मनान हें कितें आसा भावनीक नातें आसा जाल्यार तें म्हटलें खरें करून दाखय म्हटलें आतां खरें करून दाखय बरें थँक्यू सरकार प्रतिष्ठेचो प्रश्न करता त्यांच्यासाठी युनिटी मॉल जायत म्हणून युनिटी मॉल आसात न्हू आनी कितें तेजे लाड पुरोवपा खातीर त्या मंत्र्याचे कळ्ळें न्ही त्या मंत्र्याचे लाड पुरयता न्ही ते मंत्री पुश करता म्हणून वता कळ्ळें ते हांवें म्हाका 50% दिवपाचो आहा न्ही तो हें केल्या नंतर दाखोवन दिलें तुमकांय मेळटलें खंय आनी मागीर आमच्या सगळ्या एसटी समाजाकय ते आमच्या गांवच्या लोकांकूय मेळटलें खंय हांवें दाखोवन दिली जाल्यार अरे खंयचो चोर सांगता रे बाबा खंयचो चोर आसा तो तुवें चोरल्या नंतर आपल्या घरान दवरतलो ना दवरचें ना म्हाजो परतोच स्टेटमेंट आसा तो खंय तरी लिपोवन दवरतलो कोणाच्या आपल्या सोयऱ्या कडेन दवरतलो सारकें मरे बाबा थँक्यू